प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता. आयज सांजे वेळार मिसा बलिदानांत आमी भक्तीन वांटो घेतला आनी आतां आमी समेस्त एकूच समुदाय कशी एक वरभर जेसूक सांगात करून भक्तीन ह्या जाग्यार आमी जमल्या. जेसूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताका जाय ते भाशेन मागणें करूंक शिकुया. आनी ह्या वेळार ताचे आसणें आमी बघुया आनी तिमी कारून आमच्या सोम्याक खालतिकायेन आमची मान बागावया. मोगाळा जेजू, तुज्या कश्टांनी आमकां सोडवण फावो केली. आमच्या जिवितान येतोल्या कश्टांक फुडो करूंक तूंच आमकां बळ दिताय जेजू. तुज्या निमाण्या जेवणा वरवीं तुवें आमकां आमचें जिवीत फुडें वचूंक याज्ञिकपणाची स्थापनी केली. तशेंच
तुजें मांस आनी रगत आमकां तूं दर मिसाचे बलिदानान तुवें दिलें. मोगाळा जेजू, तुका आमी पळोवंक ना, तरूय तूं आमचे मदें हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता जेजू. तूं आमचो गुरू, महायाज्ञीक. उंड्याच्या रुपान तूं आमच्या सांगाता आसा. तुजें आसणें आमच्या जिवितांत घटाय आनी बळ. तूच आमची वाट, जिवीत आनी सोत. हें सोत मानून मोगाळा जेजू, मान बागावन खालतिकायेन तुका आमी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. सगळे आमी बसूया. याज्ञिकपणाची संस्कारणी. जेजून याज्ञिकपणाचो संस्कार स्थापलो. जेजूचो वावर आयज एक याज्ञीक फुडें व्हरता. एक याज्ञीक जावन आसा जेजूचो रूपकार, कित्याक जेजून ताका विचून काडला आनी संस्कारला. जाल्यार दर एक याज्ञीक आमचेच मदलो. याज्ञिकपणाचे आपोवणे आमच्या कुटुंबांत वो वाड्यांत वो गांवांत उत्पन्न जाता. पूण जायते पावटी आमी याज्ञिकपणाच्या आपोवण्याक म्हत्व दिवंक ना. संवसारी वाटेन आमी चल्ल्या. आमच्या भुरग्यांक सेमिनारींत वचूंक आडकोळ्या हाडल्यांत. हें तें कारण सांगून याज्ञिकपणाच्या रस्त्यार आडखोळ घाल्या. जाल्यार पाद्रीचेरूय आमी आड उलयल्यांत.
ताचें नांव उबयलां. पाद्रीक जेजूच्या वावरांत आदार आनी सहकार दिवंक ना. आमकां बोगोस सायबा. पवित्र मिसाची भेट. दर दिसा आमच्या इर्गोचेंत व कोपेलांत आमकां मिसाची भेट फावो जाता. हेंच आत्मीक जेवण जावन आसा आमकां गोटाय आनी बळ. जेजू क्रिस्ताक गोवाय जावंक पूण ताचो आमी फायदो काडूंक ना. शिताबेंत आनी बोक्तीन मिसांत आमी वांटो घेवंक ना. आयतार आनी स्वताच्या दिसा पासून आमी मिसाक वचूंक ना. मीस आमचें जिवीत करूंक ना. पातकांत आमी जायते फावटी क्रिस्ताची कूड शेवल्या. ह्या वेळार जेजू सोवे आमी बोगसोणें मागुया. प्रिती सेवेची आज्ञा. जेसून आपल्या शिसांचे पांय दिवन सेवेचे मोल दाखयले. जेसू सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला.
आख्या संवसारी जिवितान ताणें दुसऱ्याची सेवा केली. आमी मोगाची मनशां जावन दुसऱ्यांची सेवा करूंक आयज जेजू आमकां उलो करता. ताची आज्ञा आमकां सांगता, करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. पूण जायते पावटी आमी सेवा करचे बदलेक फकत सेवा घेतल्या. मोगाची आनी सेवेची हातयार आमी जावंक नात. गरजेवंतांक पावोवंक आमी फाटीं सरल्या. जायते पावटी आमचोच फायदो पळोवन आमी दुसऱ्यांक आदार दिला. आपसुवातपणान आनी आपलेपणान आमी जियेल्या. मोगळा जेजू बोगोस आमकां. जेजू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपात येता. सोर म्हज्या पातकान काटाळटा आयच्यान ती सोगली सांता. जेजू निमाण्या जेवणार मिसाची बेट घोट्टा. जेजून केल्ल्या रात्र जेवणाचो आनी ताच्या
आप त्यागीक मरणाक खोल संबंद आसा. आपुणूच शिसाचें खाण आनी पिवण जावन तांकां आपणाकूच मोडून बांदता. जेसू गुरू आनी सोमी जावनूय आपल्या शिसाचे पांय धुवून सेवे चाकरीची वर्ती देख दवरता. आनी आपले प्रिती सेवेचे मुणयारपण चालू दवरूंक तांकां आज्ञा दिता. तर आतां उबी रावन चिंतान देवाचें उतर आमी आयकुया. सुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. पास्कांचो उत्सवा आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सोडून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो, पूण ह्या वेळार ताणें संपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतलें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घालें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिल्लें. आपूण देवातान आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेळो उठलो. ताणें आपलें आवरण काडलें आनी एक रुमाल घेवन ते आपल्या पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतोवन तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोल्या त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमाव पेद्रू सोरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतिपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां सजमना, पूण मागीर सजमतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हळें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हजे वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमाव पेद्रून परतिपाळ केलो, तशें जाल्यार सोमया, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हळें, नाना, ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तो नितळ आसात, पूण सगळे नितळ नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. ते पासत ताणें म्हळें, सगळे तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातोच आपलीं वस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी सजमल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. हांव तुमकां सच सांगतां, आपल्या दोनयावन गुलाम व्हड न्हय. हें जाणून जावन तुमी तशें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. देवाचें उतर. देवाचें पडोपकार. सगळीं बसुया.
आतां देवाच्या उतराक जबाब कसो आमी गीत गावुया. दिवसाता मनशाचे काम लिपलोलो उंड्या रुपाक ताणे वाडले भोगल्या पिवोंक दिले ताणेल्या ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मोग मितमे नाशिल्लो ल्हान व्हडल्या दुर्बल क्रेस्तांव सांगाती दोनया चाकरा एका जेवणाक बसयली सगळीं भुरगीं देवाची ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मोग मितमे नाशिल्लो. आयकल्या देवाच्या उतराक आमी 3 वाटांनी नियाळ करतल्या. पयलो भाग याज्ञिकपणाची संस्कारणी. आपणे सोडयलोले पर्शीक संस्काराची कृपा आनी सोडवणेचे बरे खबरेचो चोरो वांटूंक जेजून आपल्या शिसांक याज्ञीक कशें मागलेत. हो आपलो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आनी आपणे सुरू केल्ले सेवे चाकरेचें मुणयारपण चालू दवरूंक आयच्याय काळार जेजू थोड्यांक विचूंक काडटा. आपल्या याज्ञिका उद्देशी पवित्र सोबेचो घोडणार आनी गवडी जेजू आपल्या शेळ्यांक काला काळार आपल्या आज्ञाच्या मार्गान चलूंक आनी चोरोवंक मार्गदर्शन आनी दिशा दिता. एक याज्ञीक जावन आसा जेजून विचून काडलोलो आनी संस्कारलोलो. हें जाणा जावनूय आमी पाद्रींक
मान आनी रेस्पेद दिला काय? आपल्याकूच विसरून पोरजेचे सेवेक आपले आयतेपण यादनेक दाखोळ करता. हें ताचे आयतेपण दाखोळ करूंक आमी ताचे सेवेंत आडखडीचो फातर जाला काय? मनशां खातीर मनशां मदलो आमचेच भुंयचो जायतीं आमची भुरगीं यादनीकपणांत भितर सरूंक सोदतात. आपलें जिवीत पोरजेचे सेवेक भेटोवंक सोदतात. पूण जायते फावटी तांच्या रस्त्यार आमी आडखडीचो फातर जाल्या. एक यादनीक जावन आसा. मागण्या वरवीं देवा आनी परशे मदें संबंद घडटा तो. मनशां खातीर मनशां मदलो वर्त्या देवान निवडलोलो भितर सता यादनीक आमचो नोमान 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 देव मोण्यारा वैभव मोहिमा वर्त्या देवा. दुसरो भाग पवित्र मिसाची भेट. इजिप्तकारांचें गुलामपण भोगतल्या जाकोबाचे सोस्तीक इजिप्तांतली भायर सरचे पयलीं देव तांकां एक जेवण करूंक लायता. ह्या जेवणाक दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो मारून
हें जेवण करूंक जाय आसलें. निमाण्या जेवणाच्या संदर्भांत जेजून मेंढरो घेतलो ना, पूण एक उंडो आनी सोरो घेतलो आनी आपले कुडी रोगतान बदलली. हेंच जेवण जेजूचें मांस आनी रगत आमकां दर मिसाच्या बलिदानांत फावो जाता. हें म्हज्या उगडासाक करात. अशें जेजू म्हणटा तेन्ना मीस आमच्या जिविताची समरमणी करूंक तो आमकां आपयता. तोच जेजू आमचें जेवण जाता. जेजूचें मांस आनी रगत जावन आसा आमकां आमचे यात्रेंत आत्मीक जेवण. जेजू आपणाकूच मोडून आमकां दिता. दर मिसाचें बलिदान जावन आसा जेजूच्या कोश्टा मरणाचो उगडास. जेजून मिसा बलिदान स्थापून आमकां एक मोगाची खुणा दवरली. पूण शिताबेन आनी बोगटीन मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतला काय? मीस आमचें जिवीत केलां काय? जायते पावटी पातकांत आमी भोंवता. पातकांतूच आमी जेजूक शेवला काय? निमाणेचे फळ जेजूचे सोताचे फळ शिसाचे निमाणे तोरी ते पयले सोताचे तोरी पोवेगले निमाणेचे फळ जेजूचे
तुझ्या सोपून मोगाचे पालोड मात फॉर्मोड मोगाचे शिस्कोताचे फोड सोम्याचे तिसरो भाग प्रिती सेवेची आज्ञा जेसू आपले आवरण काडटा आनी पेंटाक एक रुमाल बांदता आनी धर्मदुताचे पांय धुता. आपूण देव जावनूय आपलें दोनीपण सोडून सारकोच खाली जाता. आपलें देवपण सोडटा उणेपणाचें मरण सोसून आपूण सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आनी सोमेस्ताचे सोडवणे खातीर आपलो जीव दिवंक आयला म्हूण कोरण्यांनी दाखयता. आमी क्रिस्ताची पातलावदारां आमची व्हडविकाय म्हणल्यार मोगान आनी ल्हानविकायेन केल्ली सेवा चाकरी. कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. जेसून शिसांचे पांय धुवून एक व्हड मोगाची आनी सेवेची खुणा आमकां दवरल्या. मोग मोगांचे पुरो इतलेंच इतलें. भावार्थ बरवसो आनी मोग सगळ्यावून श्रेश्ठ जावन आसा मोग. जो मनीस गरजेक सापडटा तो जावन आसा तुजो पेलो. तुज्या पेल्याक पावप जावन आसा मोगाची खुणा. पूण जायते फावटी आमी दुसऱ्यांची सेवा करचे बदलेक फकत सेवा केल्या काय. आमचें नांव जोडूंक आमी दुसऱ्याची सेवा केल्या काय वो आमचो फायदो पळोवन आमी दुसऱ्याक आदार दिला काय.
sogli sorves poraci purgi Gesù pau somestato tazo papapui amzo Koratmo ekamekazo sohosobe kelatumso pelia tumi kordatitle korensangta makapaule. जेजू आमचे मुखार आसा भावार्थान आमी ताका पळोवया आमचे आटे बिटे आमचे खोस त्रास आमच्यो सगल्यो मांडण्यो ताका आमी सांगुया तो आमचे लागीं उलोवंक सोदता आमचें जिवीत तो बदलूंक सोदता आपल्याचे वेंगेंत तो आमकां घेवंक सोदता ताका आमी पळोवया आनी हो थोडो वेळ ताचे आसणे भोगूंक आमी सारुया
ह्या वेळार याज्ञिका पासत आनी आमचे पासत आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपलें याज्ञिकपण जेजूच्या याज्ञिकपणान ओणकोन सांबाळूंक तें पवित्रायेन जियोंक आनी न्हय आपली खोशी पयली वळखूंक पूण बापाची खुशी आपल्या मुनियारपणान पाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माचो भेदभाव पोले नासतना समाजाची उदरगत सगळ्या जातीच्या भावा भयणां सवें करूंक आनी आपूण लोकांचे सेवेक आसात म्हूण तांणी जाणा जावंक तांकां बापाचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे फिरगोचेंतल्या याज्ञिकांक आमी मानान लेखूंक आनी तांच्या गौलीक वावरान आडामे घालूंक न्हय पूण सगळो आमचो सहकार दिवंक आनी आमच्याच कुटुंबांतल्यान पाद्रीपणाची देणी उत्पन्न जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो मिसाचे बेटेक दिवंक आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांक थीर रावंक पवित्र सभेचे शिकवणेक विस्वाशी आसूंक आनी भावपणाचो एकचार सांबाळूंक बापाची कृपा आमकां मागया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबांतल्या जाणट्यांची आमी मोगान सेवा करूंक गो बायलेन एकामेकाक कालती आसूंक तशेंच भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक मान दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमकां जायत्यो खासगी गरजो आसात. आमचे आवंडे कोश्ट दूख भावार्थान जेजू सोरी हाडून ताचोच आदार मागुया. सगळीं बरोबर जेजूनच शिकयलोले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळीं तिमी घालुया. मोगळा जेजू,
ह्या थोड्याच वेळार आमी तुजो सांगात भोगलो. ताळणेंत पडना जावंक मागणें करात असो तुवें तुज्या सांगात्यांक उलो केलो. मोगडा जेजू, आमच्या जिवितांत तुजी खुशी करूंक आमकां निर्मी. हे तरेन आमी आमचे जिवितांत भावार्थान तुजे गोवाय जावंक ह्या वेळार आमकां तूं तुजो आशिर्वाद दी आनी आमकां तुजे कृपेन भर. हे आमी तुजे लागीं मागता. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो धनी आसा थंय आसतलो सेवक म्हजो. म्हजी सेवा करता ताणें म्हजो पाटलाव करचो. जंय हांव तुमचो धनी आसा थंय आसतलो